A Christmas crib with a moving mechanism created by Silas Fernandez has been attracting visitors. Completed in 8 to 10 days, the crib portrays the humble birth of Jesus in a small shed alongside a nature themed setting, inviting people to experience it personally. Ateneo Salis Fernandez, Bogota, त्याला सालिगांव ग्रँड मोरड आणि हांगासर आनी भुरग्यांक लागून केला दाखोवपाक म्हणजे म्हाजे फॉलो करपाक म्हाज्या प्रमाण भुरग्यांनी फॉलो करूंक जावो गोटो म्हणून असो त्रास पडले म्हाका सुमार 8 दीस तरी हांवें गोटो केला म्हाजो फूल गोटो मॅकॅनिझम केला आनी दाखयला तितून थोडे सेंट सांत जुदेबा सातातून मादर ट्रेसा आणि सान फ्रांसीस हेजी एक दाखोवन दिल्या मॅसेज घातलेली आहा एक स्टॅच्यू काडल्या आनी हो आमी बरो आमकां म्हणत ते म्हाका 8 दीस तरी लागले हो गोटो करपाक ह्यो थीम दाखयला आमी सगळो एका डेजर्टान जेजू जल्मला थंयचो आनी दुसरे सायडीक दाखयलें एक सीन उदक शेतां दोंगर आनी म्हाजी एक म्हणटा ती न्यू कॉन्सेप्ट आहलो वॉटरफॉल आनी एक सीन दाखयला आमची दूधसागर वॉटरफॉल आनी तेजेर आमी ट्रेन दाखयलेली आहा वास्को दे गामा टू वेलंकन हो भुरग्यांक दाखयला आनी सगळ्यांनी म्हाका हो येवन पळोवपाक केला पळय तो ग्रँड मोरड तशेंच हांवें 3 किंग्स दाखयल्या विथ द कॅमल्स बरे भाशेन येवन पळोवपाक आनी हें करपाक तुमकां सगळ्यांक मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर हो जागो जावन आसा ग्रँड मोरड सालिगांव.